आमचो चीफ इलेक्ट्रॉल ऑफिसर जो आहा ताका मेळपाक येयलो आयज तो हांगा ऑफिसान ना आनी गेली 3 म्हयने जाले हांवें एक पेडणेचो MLA प्रवीण नार्लेकर हेणी फॉल्स एफिडेविट दिल्या म्हणून हांवें कंप्लेंट दिली कित्याक लागून जर फॉल्स एफिडेविट तेणी दुसऱ्याची प्रॉपर्टी 5/12 गिरी सर्वे विलेज सालिगांव कडची विलेज गिरीज पडटा तेतून तेणी आपली प्रॉपर्टी दुसऱ्याची प्रॉपर्टी आपली म्हणून थंयसर फॉल्स एफिडेविट दाखयल्या आनी आपली प्रॉपर्टी 5/12 विलेज गिरी ही प्रॉपर्टी तेणी शेत एग्रीकल्चर लँड विदाउट परमिशन विदाउट सनद विदाउट TCP अप्रुवल विदाउट परमिशन ऑफ गिरीम पंचायत कसलेच अप्रुवल घेनासतना तेणी प्लॉटिंग करून भायल्या भायर एग्रीकल्चर प्लॉट विकलेलो आसा अशी हांवें कंप्लेंट दिल्ली आसा आनी जेन्ना आमी इलेक्शन कमिशनाक जेन्ना एक एफिडेविट भरता फॉर्म नंबर 26 भितर मेन्शन करता हे जे आपूण जे कितें बरोवन दिल्लेले आसा इलेक्शन कमिशनाक देवा शपथ सांगता की खरें बरोवन दिल्लेले आसा जर आपूण चुकले आनी कितें हें केलें जाल्यार हेतून आपूण जबाबदार आसतलो म्हणून आनी तेतून अशें म्हटलेलें आसा जर फॉल्स एफिडेविट जर दिली इलेक्शन कमिशनाक तर अंडर सेक्शन 125A हेतून 6 म्हयन्याची शिक्षा आनी तो डिस्क्वॉलिफाय जाता अशें बरयलेलें आसा आतां हांवें इलेक्शन कमिशनाक विथ एविडन्स प्रूफ दिलेले आसा इलेक्शन कमिशन गेली 90 डेज जाले मोर दॅन 90 डेज जाले कायद्या अंतर्गत ताका घरा कडेन नोटीस काडूंक जाय आसली शोकस नोटीस काडूंक जाय आसली ती आज पासून तेणी काडलेली ना पूण आमकां अशें दिसता की भारतीय जनता पार्टी सरकाराचो हेंचेर प्रेशर आहा काय म्हणून पूण इलेक्शन कमिशन ही न्यूट्रल बॉडी तेणी कोणाचेच गव्हर्मेंटाचे खंयचेच आयकूंक फावना पूण आमकां अशें दिसता आयज की हांगा इलेक्शन कमिशन कोणाच्या हातांत बावले जाल्लेले आसा कित्याक लागून क्विक एक्शन म्हणटा ती जावपाकूच जाय आतां कर्नाटकान इलेक्शन चालू आसा कर्नाटकान इलेक्शन चालू आसतना आमकां अशें दिसता म्हाका तरी अशें दिसता की इलेक्शन कमिशन जे न्यूट्रल बॉडी कशी वागना डेमोक्रेसीन प्रत्येकाक अधिकार आसा जे अधिकार जो दिल्लो आसा आमकां फ्रीडम ऑफ स्पीचच्या अंतर्गत आनी फ्रीडम ऑफ रायटिंग ऑफ गिवन कंप्लेंट अंडर दॅट कायद्याच्या अंतर्गत हांवें कंप्लेंट दिलेली आसा की प्रवीण नार्लेकराक खंयच्या परिस्थितीन डिस्क्वॉलिफाय करपाक जाय कित्याक फॉल्स एफिडेविट म्हणजे स्टॅम्प पेपराचेर जेन्ना आमी बरोवन नोटरायज करून दिल्लेले आहा की व्हेरिफिकेशन करता आसतना आपूण हे सारखे बरोवन दिल्लेले आसा की ही आपली प्रॉपर्टी म्हणून दुसऱ्याची प्रॉपर्टी ही आपली हो म्हणू शकना आनी आपली प्रॉपर्टी तेणी दाखोवंक ना सगळी गव्हर्मेंटाक खंयचोच रेव्हेन्यू ना आनी हो गव्हर्मेंटाचो मनीस जो आसा गव्हर्मेंटाच्या हितून काम MLA BJPचो MLA जर इलेक्शन कमिशन जर सपोर्ट करता जाल्यार हो मेसेज अख्ख्या गोंयान वयतलो की हेज्या फुडें येणारें इलेक्शन जे आसा आतां 2027 जेन्ना इलेक्शन जातलें आनी आतां 2024 जेन्ना इलेक्शन जेन्ना जातलें तेन्ना आमी जर फॉल्स एफिडेविट दिली जाल्यार इलेक्शन कमिशन हे तेजेर एक्शन घेवचें ना BJPचो मनीस जर निवडून दिल्यार तेजेर एक्शन घेवचें ना अशें तरी सिद्ध जाता न्हू म्हणून आमचें म्हणणें आसा इलेक्शन कमिशन हो भारतीय जनता पार्टी सरकाराक खंय तरी एक सायड तेजी दाखोवन धरता आनी ताजो टायम व्हरपाचो प्रयत्न करता आनी हो टर्म जो आहा न्हू ताका सोंपोवपाचो प्रयत्न करता पूण बेगींतल्या बेगीन हेजेर तेणी आमच्या कंपनी प्रमाणे तेजेर एक्शन घेवपाची आनी ताका डिस्क्वॉलिफाय करपाचो म्हणून मागता फ्युचर कोर्स ऑफ एक्शन कितें आसतलें कोर्टान आमी हांव जर तेणी 8 दिसां भितर जर कंप्लेंट जर तेजी ताका आपूण शोकस नोटीस जर काडूंक ना हांव ऑनरेबल हायकोर्टा कडेन वयतलो हायकोर्ट मागीर डिसिजन दितले सभापती कडेन वयतले ते पूण सभापती म्हणटा ते कितें म्हणटा सभापती खंय हायकोर्ट लागना आयच्या पेपरार जर येयला पूण आमी वचपाचें कोणा कडेन पूण कायदो जर मोडटा खंयचो MLA जर चोरी केली आनी हांव पुलीस स्टेशनान जर गेलो ते चोरला म्हणून पोलिसांक जर हांवें प्रूफ करून जर दिले आनी चोरांक जर पोलीस जर भितर उडयना जाल्यार पोलिसांचो धरून कितें फायदो अशें तरी आमकां तरी दिसता न्हू आमी मागता की अख्ख्या गोंयच्या लोकांक कडेन आनी गोंयच्या जनतेक सांगूंक करता हेज्या फुडें इलेक्शन जर आमी फॉल्स एफिडेविट जर दिली आमी तर आमचेर जर कोणी जर कंप्लेंट केली जाल्यार इलेक्शन कमिशन ही कांयच करूं शकना अशें तरी सिद्ध जाता न्ही म्हणून हांवें कंप्लेंट दिल्ली आसा बेगींतल्या बेगीन ताका डिस्क्वॉलिफाय करपाक नाल्यार मेसेज अख्ख्या इंडियेन रॉंग वयतलो इलेक्शन कमिशनाचो कांयच फायदो जावचो ना इलेक्शन कमिशन फॉल्स एफिडेविट जर घेतले ग्रांटेड धरतले आनी कोणी आपल्याक जाय तशी आपली प्रॉपर्टी लिपयतले आनी कितें करतले म्हणून हांवें करता